सांखळे पालिकेचेर बीजेपीची सत्ता, धर्मेश सगलांनी सकट टुगेदर फॉर सांखळेचे सगळे उमेदवार हरले. सुलक्षणा सावंत म्हणटा आडखळ गेली, आता उदरगत. रश्मी नगराध्यक्षाचे रेशीत. बीजेपी लोकसभेचे दोन्ही सीट काढता. सांखळे आणि फोंड्या पालिकेच्या वेंचणुकेच्या जैताचे शिनाल. मुख्यमंत्री सावंत, अध्यक्ष तानावडेचा सूर. तानावडे म्हणतात डबल नी ट्रिपल इंजिन. कर्नाटकातल्या बेळगाव जिल्ह्यातल्या 18 मतदारसंघात वेंचणूक गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे देखरेखीत. जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचे खांद्यार. मुख्यमंत्री घरमंत्री अमित शहा बरोबर बेळगावां प्रचार रॅली. युनायटेड ओपोजिशन असल्याशिवाय बीजेपी घडोवप शक्य ना. बीजेपीचे विरोधकूच आमची मतां फोडटाले, सगलांनीचो आरोप. प्लॅगन म्हणटा आपूण विरोधकूच. फोंड्या पालिका रवीची. दोन्ही पूत रितेश आणि रॉय जिंकले. पॅनलही रवीचे. 15 नगरसेवकातले 10 बीजेपीच्या तेक्यार, 1 अपक्ष आणि 4 केतन भाटीकाराचे रायझिंग फोंडा. केरळ मल्लपुरात टुरिस्टांक बोडावपी हाऊसबोट बुडली. 22 सोंपले. 8 जणांक केले साल्वार. शोध मोहीम चालू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सोपिल्यांच्या फॅमिलीक जाहीर केली प्रत्येकी 2 लाख मदत. कर्नाटकान गोयची म्हादय व्हेल्या असताना कर्नाटकात वचून बीजेपीचो प्रचार करपी गोयचे बीजेपी फुडारी विश्वासघातकी. सेव्ह गोवा सेव्ह म्हादय व्हेल्यांची टिका. कर्नाटकान म्हादय वेली गोयचो मुख्यमंत्री उलयना. ते वटेन गोयच्या लोकांक हे वटेन कन्नडिगांक फटयता. महाराष्ट्र एकीकरण समितीचो आरोप. पाकिस्तान एअर बोईंग पॅसेंजर विमान पावले भारताच्या एअर स्पेस वाठारात. खराब हवामान पावसाक लागून पावले म्हूण दिले कारण. केरी सत्तरीत वाळवंटी देगेक पिकनिकेक गेल्ले थळावे फॅमिलीचेर आकांत. 15 वर्सांचो भुरगो वाळवंटी न्हंयत बुडलो. सांखळे पीएचसीत पावचे आदींच सोंपलो. देशात कोविडाचे नवे केसी 2380. ऍक्टिव्ह केसी 27,212. गोंयात नवे केसी 14. ऍक्टिव्ह केसी 247. वाळपयचे 63 वर्सांचे बायले आड दाबोळे एअरपोर्टार FIR. फारपेटाचे सामान जप्त. हँडबॅगात .22 आर्माच्यो गुळयो. अताली मुंबय. वैजकी अभ्यासक्रमाचे ऍडमिशनाक देशभरात नीट. 20 लाखांवयर भुरगीं बसली नीटाक. देश विदेशात मिळून 513 केंद्रांनी परीक्षा. गोंयात मडगांव, फोंड्या, केप्यां, पणजे. रेस्लरांच्या आंदोलनाक खाप फुडारी. शेतकार आंदोलन फुडाऱ्यांचो तेको. खाप फुडारी पावले जंतर मंतरार. रेस्लरां बरोबर उलोवणी. आंदोलनात खाप शेतकार फुडारी वांटेकार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो बंगळुरूत काल 10 किलोमीटर रोड शो. नीट परीक्षेक लागून आयतारचो 36 मिटरांचो रोड शो 2 पावण्यांनी केलो. शेनवार आयतारा. मणिपुरात आतामेरेन भारतीय लष्कर आणि आसाम रायफल्सान 23,000 नागरिकांक सुरक्षीत काढले भायर. लष्कराचे तळाचेर शिफ्ट. आतामेरेन 54 सोंपले. राजौरीत स्पेशल फोर्साच्या 5 जवानांक मारल्या उपरांत राजौरीत आतंकवाद्यांची शोध मोहीम चालू. मात राजौरीत आतंकवाद्यांकडेन नव्यान संपर्क ना. देश आर्थिक संकटात असताना विदेशी भोवड्यो करता. पाकिस्तानाचो विरोधी फुडारी इम्रान खानाची पाकिस्तान प्रधानमंत्री आणि परराष्ट्र मंत्र्याचेर टिका. अमेरिकेत टेक्सासात मॉलात अंधाधुंद गोळीबार. 9 जणांक मारले, 7 जखमी. शेकड्यांनी लोकांक मॉलांतल्यान काढले भायर.
दिल्लीतल्या लिकर स्कॅम आणि गोयच्या वेचणुकीचे लिंक बीजेपी फुडारी मीनाक्षी लेखीचो आरोप गोंयांत 30 कोटी मोडले दोघांनी 100% केलो व्यवहार